आमच्या बरीत एका गांवांत एक तरणाटो आसलो आनी हे तरणाटो जेजूच्या पुनर्जीवनपणा विशयांत ना पात्तिणी दाखयतालो. घरांत जेजूच्या पुनर्जीवनपणा विशीं जायती वडणी तरी तरणाट्याक मात्र गरज नातली. वैमगाळ भाव भयणीनो, एक दीस आपल्या आज्या सरसी येता आनी म्हणटा, आबा आज तुका बेजारायची आनी तुज्या पात्तिणेक आनी भावार्थ्याक अडकळ जावची घडीच जालां. कोणें सांगलां? आप म्हणालो ते तरणाट्या, हांव एका पंडिताडे गेलो म्हणालो. वैमगाळ भाव भयणीनो, पंडितान सांगलें आनी इल्लें आस्करतोनान मुखार सरलो आनी म्हणालो, आजो ही जेजूची आडां सोदून काडल्यांत, तुजें भावार्थ सांडियेत कित्याक जेजू पुनर्जीवन जावं ना म्हणालो तो तरणाटो आपल्या आज्या. आजो आळू तळ्यान म्हणालो, देवान थोडी आडां सेपलकरान दवरल्यांत कित्याक तूं देवाचें उतर आयकताय वा मनशाचें उतर पारखिताय म्हणल्या उद्देशान म्हणालो आजो. आनी आज म्हजो आनी तुमचो भावार्थ बोमगाळ भाव भयणीनो, जिवन जेजू क्रिस्त थंय कितलो गूंड आसा. भावार्थ गुणान आसा तर कसो हांव व्यक्त करता म्हज्या चालीन म्हज्या नृत्यान, तर खरोच पुनर्जीवन जाल्लो जेजू हांव कितल्या मापान फाती येता. मोगाळ भाव भयणीनो, ही सवालां आज तुमच्या मोती उदयतात. ह्या सवालाक आमी कोणा पंडिताडे वचून जाप विचारूंक जायना. बगार आमी आमचीच जबाब आमच्या काळजाच्या अत्रेकात जावन आमच्या मागण्यांक आराधना रेतीरी मिसाक वयता आसतना आमचो भावार्थ आमी वाडयता. देखून सांत पावलो कोरिंथकरांक बरयल्ल्यान म्हणटा, जर क्रिस्ताक उठोवंक ना तर आमी प्रकट करता तो संदेश व्यर्थ म्हणटा. तर मगाळ भावा भयणीनो, जेजूचें जिवनपण आमच्या भावार्थी चिन्याची बुन्याद आयच्या शुभवर्तेन आमी आयकोवची. आमचे भावार्थी जिणेची पैन बोमगाळ भावा भयणीनो 3 अंतांनी दाखोवन दिल्लें आसता. जेजूचें पुनर्जीवनपण जाता आसतना त्या शुभवर्तेन आमी आयकोवच्या घडीत पळयत आसतना मरी मगदलेन ती पांत्यापरा उडोवन पंडासशी वेता आनी समाधीच्या पंडाक दवरली शिळा पाटी लोळिल्ली पळयता. तक्षण जेजूक पणांतलो चोरून वेला म्हूण चिंता तिच्या मोती घेता आनी ती पाटी येवन उजऱ्या सिसांक सांगता. वैमगाळ भावा भयणीनो, थोडे पटी मोरी मागदिल्ल्या बरी आमी आमच्या समाजांची येता. कित्याक जेजू पयल्यान पयलें मोरी मागदिल्ल्यान दिश्टी पडलो की म्हणलें एक सवाल तुमच्या मोती आसूंक पुरो. त्या समाजांची येता आसतना 2000 वर्सां पयलें साबार दादले आसले. कित्याक तरी वगी उठोवन ते समाधी सरशी पावली आनी जेजू कित्याक प्रत्यक्षान पयल्यान पयलें ते मोरयेक मागदिल्ल्या बरी दिश्टी पडली म्हणलें सवाल आमच्या मोतीक उदेतना. भावार्थी चिन्येन चिंतिना संगती आमच्या मोदीक उदेतना ह्या घडततान दरवड्यान आमच्या राजावा प्रमाणे निर्धार घेता थोडे पटीन आनी सारकें 7 जाणां जाय नासतना 6 काय नासतना ह्या मोरी मागदिल्ल्या बरी आमी थोडे पटीन दुबावता. मोगाळ भाव भयणीनो, जेजूच्या मोगाचो सीज जावन आसलो चुवाव तवा तवी वचून मोगाचो स्पिरितांत पोंडा सरशी तो गेलो आसतना पोंडा भितर वचून बेन दिसली तरी मुखार वचून कितें घडटलें म्हणलें खावचें न्ही बरोल्लो हो सीस जायते परती भावार्थी चिन्येंत आमच्याय समाजेंत आमकांय भावार्थ पंथावान येताना ह्या थोड्या सिसां बरी आमची बेंबिरांत खावचीनी पातयेनी भावार्थी चिन्येन गूण करूंक वचोंक ना. तरी पंथावान आमकां स्विकार करची सकत आसा की म्हणलें आज वाजपी सवाल आमी विचारचें भोव गरजेचें जावन आसा.
2000 वर्सां पयलें पुन्हा जिवन जाल्ल्याचे घडीत सोम्याचे पोंडा भितर जेजूच्या जिवनपणा साक्ष तुमच्यो जायत्यो संगती आशिल्ल्यो आमी पातळ्यात आयकल्यात वाचल्यात तर मगाळ भाव भयणीनो त्या पेद्रून जेजूचें जिवनपण नीज म्हणल्यार सत तो जाणा जालो आनी भावार्थान परगट केलें भावार्थ तीच जालो पेद्रू बरी भावार्थी चिनयेत इल्लेचें धैर्य आमच्या समाजान आमी चियेतना प्रयत्न करून बरें मन करून चड जाणां जावंक प्रयत्न केले तर आमचोय भावार्थ गूण जाता आनी आमी सोम्याच्या लागीं सरता पुन्हा जिवन जेजू क्रिस्त साक्ष जावंक आस आम्हा सर्वांक बाळोजीच्या पुण्यशीत आयिल्ल्या आम्हा सर्वांक तो आपोण दिता ह्या आपोण आमी पाळोवंक बोमगाळ भाव भयणीनो जेजूच्या पुन्हा जिवनपणाचे दूत जावंक तो आपयत आसतना अरिएका क्रिस्तांव जेजूची बरी खबर परगट करूंक धाडला आसतना जेजू जिवन जाल्ल्या ताणें म्हजें जिवीत नवें केलां नवें करता आसतना हांव नवें जावंक परगट्टा हेरांत हांव नवें जिवंक आशयतां संवसाराच्या पयसल्या जाग्यांनी क्रिस्तांव परगट करूंक जायना तरी म्हज्या उतरां करण्या वरवीं हांव म्हज्या समाजीन म्हज्या पिरगजीन ह्या ल्हान क्रिस्ती समुदायान म्हज्या देशी नांव दिवन सेवा दिवन नितीन आनी भावार्था साक्ष जावन एक दूत जावन जिवंक हांव तयार आसा म्हणलें वचपी सवाल बोमगाळ भाव भयणीनो आज आमी इसरचें भोव गरजे जावन आसा जिवनपणाचे साक्षी जावं आमचे बरोबरी हरकत आसा तरी आजच्या क्रिस्त भावणाक क्रिस्तचें जिवीत दिवचें भावार्थी जिवीत एक मूळ जावन आसा भावार्थ सेळिल्ल्या ह्या काळार आमी जिवोवचो आमी परगटचो भावार्थ आमच्या चिनयेक ताळ पडोवंक जाय जायत्यांनी क्रिस्ताची साक्षी जावन जियेले आमच्या दोळ्या मुखार आसतना आमी ताजो पाटलाव करूंक जिविताचें बलिदान अर्पिलां तर मान मनशाची देख घेवंक जिवनपणाचो साक्षी जावंक तयार आसा म्हणलें दुसरें सवाल आज ह्या लितुर्जीन आमकां दिसून येता तिसरें जावन आसा जेजू संगी मरोंक हांव तयार आसा म्हणलें तिसरें सवाल आज आमी आमकां विचारया बोमगाळ भाव भयणीनो म्हजे दी आसचे दी पातकी सैम मरून वायट चिनयेक सांडून स्वार्थ सांडून जेजू क्रिस्तच्या जिवनपणा भागीदार जावं जेजूच्या जिवन मिसावांत भागीदार जावं एक नवी रचना जावन हांवें जिवंक तो आपोवणें दित आसतना कितल्या मापान म्हजें ताजें आपोवणें म्हजें खोटेपण सोडून मोरा पर्यंत हांव सरतलों म्हणलें आज आमचें निश्चय करचें भोव गरजे जावन आसा हांवें भावार्थ मोगान वाडोवंक एक मिशनरी जावन आमच्या समाजीन सेवा दिवंक देवाचें उतर नियाळ करूंक क्रिस्तचे सेवे मारी पांच संबंध बरो वाडोवंक सेसंबरा आमचें जिवीत बऱ्यान फुलोवंक भावार्थान जाल्ले संगती मोगान समजून भावार्थ म्हणल्यार बुन्यादीचेर बांदिल्लें क्रिस्ती जिवीत सुपळ करूंक साथ जावंक आपण दित आसतना आमी निसायकी भागी जावन आसा तर आयच्या शुभ बर्तेन आमकां जेजू जिवन जाल्ल्या विशीं कळयत आसतना मगदलेने बरी जेजूच्या मरणा थंय दुकान भरून आसली ताका निकेपिल्ल्या जाग्याची भेट करूंक वेता आसतना पूण थंयसर जेजू फोंडो रित्यो आसलो तें पळयतना दुकान भरून ही खबर पेद्रूक आनी जुवांक दिल्ल्या वेळार जुवांव ताजी उतरां पात येता सत म्हणटा आनी जेजूचें साक्ष जावन जियेता आज ताजें स्मरण आमी करतना पवित्र सभा आज ताजी परब आचरण करता आसतना आमी ह्या जुवांव मोगाच्या सिसा बरी भावार्थान जेजूचो मोग करूंक सांज जुवांव बरी नितळ काळजान खऱ्या मनान जेजूक भेटोवंक ताजी बरी खबर परगट करूंक जेजू आज आमकां परत आपोवणें दिता तर ह्या दोन फळावेळी बाळोक जेजूच्या पुण्यशेताक येवन नवे नामकांत्र हे मिसेच्या बलिदाना मुखांत्र आज आमी ताका मान करता आसतना जेजून आमकां अरियकल्यांची शुभर्तेची सुवर्त दिल्या आसतना भावार्थान पत येवंक जाय आसलें देणें आमकां दिलें आसतना खंयच्या मापान तें हांव स्विकार करतां खंयच्या मापान ताजें जिवीत आमी परगट करता खंयच्या मापान आमच्या चलत्या जिवितान आमी वर्णन पळयतांक म्हणलें आज आमी आमकां विमर्श करचो भोव गरजे जावन आसा बोमगाळ भाव भयणीनो कशें जुवांव ताकाच जेजूक आनी ताज्या मिसावाक समर्पिल्ली ताजी जिणी आज आमची जिणी सोम्याक भेटोवन दिल्ली जावन दी म्हणून आमचें मागणें जावं दी आनी आमचें जिवीत ताका समर्पण दिवया सांज जुवांव धर्मदूत एक बरो सुवर्तीकार बरें जेजूची सोडूनदार म्हणलें सत अख्ख्या संवसाराक मनशाकुळा परगटलो आज पवित्र सभा मानान ताका लेखून ताजी परब आचरण करतना जेजूचे सांगती मोगाचे आनी मैपसाचे सीत जावन मोगाचो बांद आमच्या ससंबरा वाडोवंक उतर आयकून तें उतर जिविताचें वांटून दिवंक
मोगान रावंक सांगत बघूंक ह्या घडये तो आपयत आसतना आमी तयार आसा म्हणल्यार बी सवाल भोव मगाळ भाव भयणीनो आज आमकां विसरचें भोव गरजे जावन आसा तर आज आमचो अनुभव आमचो स्पिरीट आमच्या सुमेत्याचो मोग तो जुवांव बरी एक जुवांव आमकां सर्वांक प्रेरण जाल्लो आज ताजें प्रेरणीत रूप आमचे मुखार ह्या मिसेच्या बलिदाना मुखांतर आमी स्विकार करता आसतना ताजो अनुभव करया जुवांव बरी ते मोगाचें सीज जावंक जाय ती सदन आमी करया आनी अशें आमच्या जिवितांत ल्हान तशें व्हडा आसतना निजायकी सुमेचें जिवीत आमच्या काळसा मनान धरून सुमेची सेवा करूंक जेजूचें जिवन प्रगट करूंक जाय इतली कृपा ह्या पवित्र मिसेच्या बलिदान आमी जोडून घेवया आमेन.